परिपूर्ण एक फिल्म डायरेक्टर म्हणून सांगू असले ना मग ती गावची म्हाका सिनेमाक सिनेमाचेच म्हणली एक भास आसा आनी त्या भाशे मुखार सिनेमान लोकां लागीं उलोवचें पयलें म्हळ्यार सिनेमा कशें जातालें म्हळ्यार पोर्ट्रेट करता एक गजाल पोर्ट्रेट करता चित्रण ताका पिंतूर म्हणटा आमी चित्रां चलना चित्रां पोर्ट्रेट पूण आतां तशें न्ही आतां जी फिल्मां ताचे स्टायल चेंज जाला अपडेट जावन आतां फिल्मां एका गजाल एक एड्रेस करता तो ऑप्शन्स आसा घरा भितर OTT इतलें स्टँडर्ड कंटेंट येता त्या वेळार त्या कंटेंटाचे 10% पूण आमी दिवचे न्ही पूण आमी 10% दिवंक शकना जाल्यार आमचे फेल्युअर आमी लिपोवन दवर न्हू दुसऱ्या लोकांक तुमी येया तुमी येनात तुमी येनात तरी म्हजें लॉस जालें म्हजें फिल्म चलवालें म्हजी उर्बा निवली तशें करून सांगूंक जाय मोगाळ वीक्षकांनो तांबडेगुळे एक्सक्लुझिव्ह उलोवपाक तुमकां स्वागत. आज आमचे सांगता आसात एक उत्तम पत्रकार बरोवपी सिरियल निर्देशक वड कार्यक्रमाचे डायरेक्टर आणि आता बापाचे पुताचे नावी या फिल्माचे डायरेक्टर स्टॅनी बेळा. सर तुमकां ह्या एक्सक्लुझिव्ह उलोवपाक स्वागत म्हणटा. थँक्यू. वेल तांबडेगुळे टीम आज तुमकां आमचे सांगता आमी पळोवन मस्त संतोश जाता. स्टॅनी सर तुमची संदर्शनां बारी उणी हांवें तुमी एक रायटर जावन बरयल्लें वाचलां तुमी केल्ले सिरियल्साचे डायरेक्ट केल्ले सिरियल्स आमी पळयल्यात आनी तांचे वयरी मस्त पाठिंबो लोकांनी तुमकां दिला आनी आज एक संभाषण तुमचे कडेन करचें जाल्यार हांवें चिंतचें ओ स्टॅनी सरान आज एक दुसरे की तिसरे पोटी करचें कोणना एक संवाद हांवें पळोवना तुमी केल्लो. येस भोव उणें आमी तुमकां आपयलां आनी मोगान तुमी आयल्यात देखून पयल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत आज तुमी आयल्यात स्टॅनी बेळा नांवाच्या की चड एक डायरेक्टर जावन तुमचें एक नवेंच फिल्म नोव्हेंबरांत बापाचे पुताचे नावी रिलीज जाते आसा. सो एक डायरेक्टर जावन तुमी आज ह्या चेरार बसल्यात आनी ताच्या किवरत्यान कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री विशयान तुमकां एक जाल्लो अनुभव आमचे सांगता तुमी सांगच्याक आमचे सांगता उलोवच्याक तुमी आयल्यात देखून फर्स्ट ऑफ ऑल क्वायट एक्सायटेड हांव एक्सायटेड आसा आनी म्हज्या तोंडार दिसता कोण ना तें. सो तुमकां फर्स्ट दिसारचें तुमच्या फिल्माची अभिरुची केदाळा प्रारंभ जाल्ली. फिल्माची अभिरुच फिल्म पळोवचें थंयतून आरंभ जाता. सो फर्स्ट पळयल्लें फिल्म खंयचें तुमी? फर्स्ट पळयल्लें फिल्म हांवें कन्नड फिल्म पळयल्लें म्हणजे टीव्हीचेर हांव फिल्मां पळयतलो थिएटराक वचून हांवें पळयल्लें कन्नड फिल्म आनी तें एक्चुली म्हजें घर आसचें कासरगोडांत बेळांत पूण हांवें म्हजें पयलें फिल्म थिएटरांत पळयल्लें उडपींत. तुमी बेळांतान उडपी फिल्म पळयलें? तशें न्ही तें म्हळ्यार उडपी फादर मॅक्सिम रोझेरियो तो उडपी मिलाग्रीस इगर्जेंत म्हळ्यार पळय मिलाग्रीस कॅथेड्रल आतांचें कॅथेड्रल थंयसर तो सहायक विगार जावन आसलो पूण ताच्या पयलें तो बेळाचो काजीतोर जावन आसलो. सो थंय बेळांत तो थंयसर उडपी कल्याणपूर वर्ग जावन वेता आसतना तो म्हाका रजेचे दिसांनी आमकां बरी सलावळ बरी आसली आनी आमी थोडे पेटी म्हजे बापूचें घरी आसचें कल्याणपूरूच तो आमी हांव थंय वेतालो आनी वेता आसतना एक दीस पाद्र्या थंय सांगता आसलो पाद्र्या म्हणलो म्हाका उडपी सिटीक वचोंक आसा सो म्हज्या सांगता येता जाल्यार ये सिटीक एक रावंड मारून तुका येवं येत म्हणून म्हाका मिटींग आसा सो म्हणून आनी तशें या फादर म्हणून हांव गेलो पाद्र्या सांगत गेलो त्या वेळार हायस्कुलांत आसा हांव आनी पाद्र्या आनी मिटिंगा वेळार म्हाका मिटिंगाक पाद्र्याच्या मिटिंगाक म्हाका वचोंक जायना पळय. सो पाद्र्या मॅक्सिम म्हणालो फादर मॅक्सिम म्हणालो तूं एक काम कर तूं खंय थिएटर आसा ते डायाना म्हणल्यार एक थिएटर आसा जाय एक फिल्मांनी पळोवन ये म्हाका एक 2 घंटे लागतात मिटींग म्हाका एक त्या वेळार 20 रुपया की 30 रुपया दिल्लो उड आसा म्हाका ताणें. सो तें फिल्म हांवें थंयसर कन्नड फिल्म पळयल्लें आनी तें थिएटरांत फर्स्ट टायम हांवें पळोवचें फिल्म. ताचे उपरांत म्हाका तें थिएटरांत फिल्म कशें आसा कशें येता म्हणलें तें कळटा तसो अनुभव जालो. ताचे उपरांत हायस्कुलांत आसतना आमकां घरा गांवांक आयिल्ल्या उपरांत पाटी फिल्माक वचची बरी नासली ती स्थिती तशी नासली पूण PUC टायमार मागीर रेग्युलर थिएटरांक वचोंक स्टार्ट केलें कासरगोडांनी पुरा आनी मलयाळम पिक्चरां चड पळोवंक स्टार्ट केलें म्हळ्यार आमकां कासरगोडांत कन्नडा पिक्चरां येनातलीं आनी दुसऱ्या हिंदीची आयल्यार ती चड रावनातलीं ती पिक्चर पूण मलयाळम पिक्चर रेग्युलर हप्त्याक नवे पिक्चर चेंज जाता आसतालें. सो थंय म्हजी अभिरुच स्टार्ट जाली फिल्म पळोवच्यान. हय फिल्म मेकिंग केदाळा पावल्यात? फिल्म मेकिंग हांवें चिंतूंक नासलें फिल्म मेकिंगाक हांव पावता म्हणून दुबय पावलो म्हजी डिग्री आनी जाल्ल्या उपरांत हांव कामा खातीर दुबय गेलो. दुबय वता आसतना थंयसर म्हाका प्रदीप बर्बोस पाळाडका तो बरो एक नाटकिस्त नाटक निर्देशक आनी ताचे उपरांत ताणें कोंकणींत फिल्म केलां तुलुयांत फिल्म केलां फिल्मां केल्यांत कन्नडांत ती केलां ताणें.
सो ताची वळख जाली म्हाका. सो ताचें फस्ट प्रोजेक्ट आसलें एक असल्यार एक ना कोंकणी फिल्म फ्रँक फर्नांडीसान प्रोड्यूस केल्लें तें आनी व्हडलें बजेटचें अरावंड त्या टायमार 10 वर्सां पयलें 60 लाख रुपीज खर्च करून केल्लें पिक्चर तें. सो त्या वेळार म्हाका बरोवची म्हाका बरी आबिरूस आसा आनी हांव बरें बरयता म्हणून प्रदीपाक गोत्ता आसलें. आनी सो ताणें स्क्रिप्ट ताणेंच बरयल्लो आसलो आनी तो टायप करच्याक म्हाका ताणें आपयलें. तो म्हाका हांवें सांगचें ताणें बुकार जें कितें बरयलां तें टायप करून दी म्हणून सांगून म्हाका ताणें विचारलें आसा. आनी तशें हांव शुक्रारा आनी शेनवारा तांगेर वेतालो आनी बसोवन टायप करचें आसलें आनी ताणें स्क्रीन प्ले सीन्स तें परत सांगचें आसलें. तशें म्हाका तें बरोवचें कशें म्हणलें फिल्माचें स्क्रिप्टींग आनी परत कशें बरोवचें म्हणलें म्हाका एक बेजीक नॉलेज तिंदावण मेळ्ळी आसा. ताचे उपरांत तो म्हणालो तूं इतलें बरें बरयलां म्हळ्यार ताका कुमो केल्ली आसा. सो गांवांत शुटींग आसा तूं कंपनीन तुका रजे दिता जाल्यार तूं एका म्हयन्याक रजे काडून शुटिंगाक ये एसोसिएट जावन राव. म्हळ्यार तुका हांवें सांगलें सगळें तुवें टायप केलां सो तुका तें करेक्ट गोत्त आसा स्टोरी कशें कितें आसा म्हणून. सो हांवें कंपनींत विचारलें. सो विचारतना म्हजो मॅनेजर एक बारी काय म्हणटात ह्या संगतीन उदारी म्हण येत मँगलोरियन्स. सो ताणें म्हाका परमिशन दिलें गांवांक घेवंक. सो तशें एक असल्यार एक नाच्या शुटींग सेटांत हांव एक म्हयनो आसलो एसोसिएट डायरेक्टर जावन आनी एक म्हाका फायद्याक पडलें. म्हाका चड शिकोवंक मेळ्ळें कशें म्हणल्यार तसो सिनेमाटोग्राफर शाशी म्हणून तो ताणें त्या वेळार खंयचें धूम पिक्चर आयिल्लें ताचो धूम सेकंड आयिल्लें तसो तो एसोसिएट कॅमेरामॅन जावन आसलो आनी ताणें कन्नडाचो सवारी म्हणलें एक एवॉर्ड विनींग मुवी आनी परत ताचें सिनेमाटोग्राफी केल्ली आसा. सो तो कॅमेरामॅन आमच्या एक असल्यार एक ना असो कॅमेरामॅन जावन आसलो आनी ताका हिंदी येतली अर्दी गुरी हिंदी येतली. तामीळ सोडल्यार दुसरी लँग्वेज ताका येनातली. सो पूण म्हाका तामीळ बरी येता. सो ह्या सगळ्या सेटांत सो ताणें सांगले इन्स्ट्रक्शन्स लोकांक सांगचे जाल्यार ह्या प्रदीपाक या हेरांक सांगचे जाल्यार तें हांवूच एक काय म्हणटा एक माध्यम आनी हे कितें सांगतात तें ताचे लागीं सांगचें ट्रान्सलेट करचें तें काम म्हाका आसलें. सो सगळे वटेन सैड तो कितें चिंता कॅमेरामॅन टॅक्निकल गजाल्यो कशें जायचें तें पुरा तो म्हजे लागीं सांगतालो आनी तें म्हाका डायरेक्ट म्हाका. येस आय थिंक तुमी एक कालें टायप रायटिंगात तावन मिडिएटरी जाल्यात ट्रान्सलेटरी जाल्यात मुवीर वेल. आनी तो एक्सपिरियन्स्ड आनी ताणें आमकां मस्त आमची बरें फ्रेंडशीप जालें त्या टायमार आनी ताणें मस्त म्हाका गजाल्यो शिकोवन दिल्यो त्या टायमार. म्हळ्यार हांवें तें पुरा बरोवन काडून गेलें नोट करून काडून गेलें आनी तें म्हाका फायद्याक पडलें. तशें म्हजी एक फिल्मा कुशीन एक जर्नी स्टार्ट जाली. येस प्रदीप बरबोजा म्हणटाना ओड आसलो हे फिल्म एक 10 years जाली कोणा. सो 10 years पयल्यान तुमी एका मुवींत काम केल्लें. तुमचेंच एक स्वंत निर्देशन करूंक कितलो तर वेळ तुमी कित्याक काडलो? पळय तें सकयल विचारतात एक्चुअली आजकाल कशें म्हळ्यार एका फिल्मांत जस्ट एक 15 दीस काम केल्यार नॅक्स्ट तो डायरेक्टर जाता इमिडिएट. एमच्या वर्सा तो डायरेक्टर जाता. एक 2-3 आल्बम सॉंगां काडिल्ले मागीर इमिडिएट डायरेक्टर जातात. पूण म्हाकाय तशें दिसतालें आसा तुका करी येतालें न्ही फिल्म कितें करूंक नजो म्हणून. पूण म्हाका जायते फावटी भोगलें आसा ती मॅच्युरिटी म्हाका येवना म्हणून. फिल्म करचें म्हळ्यार म्हज्या प्रकार फिल्म करचें तितलें सुलभायचें न्ही आनी तितली तांत्रीक गिन्यान नासतना आनी ताचें काय म्हणटात तें समजनासतना ती कला ती करेक्ट इरवण घेनासतना हांवें तें केल्यार तें अर्दें कुरें जाता म्हणून म्हाका एक म्हजें एक बगाप आसलें. सो म्हाका तें भितर एक खावजेनी आयल्ली म्हळ्यार हांव पक्का एक ताका म्हणटा बरें करून मोल्ड जायनासतना ह्या फिल्डाक देवचें कश्ट म्हणून. तशें आसतना म्हाका सिरियलाचें काम आयलें. सो तें एक पयलें सुरविल्लें स्टेप म्हण येत ह्या फिल्म मेकिंगाक. सो थंयसर हांवें कितलें मस्त एपिसोड्स केले अरावंड 73 एपिसोड्स एका सिरियलाचे मिसेस मीनाचे केल्ले आसात. ताचे उपरांत गॉडफादर म्हणलें सिरियल केल्लें आसा. तुलवेंत पच्चनाडी पोलीस स्टेशन केल्लें आसा आनी एक 403 म्हणून कोंकणीन केल्लें आसा. सो हें पुरो मोदें प्रोजेक्ट आयिल्लीं तशें 10 वर्सां लागलीं. पूण आतांय म्हाका हांव परफेक्ट डायरेक्टर म्हणून म्हाका सांगूंक तें धैर्य म्हाका ना. कितें म्हळ्यार ह्या फिल्डांत शिकोवंक मस्त आसा आनी दिसान दीस नव्यो नव्यो संगती येतात नव्यो क्रिएटिविटी आमचे मुखार दिसता. सो आमी तें अपडेट जायचें पडटा. सो आतांय हांव हें अशें सांगूंक आसना की हांव एक फिल्म डायरेक्टर म्हळ्यार परिपूर्ण एक फिल्म डायरेक्टर म्हणून सांगूंक आसना. ती कावजेनी म्हाका आसा. बट आय थिंक तुमचे वांगडा काम केल्या कलाकारांक विचारल्यार खंडेत जावन ती सांगतली तुमचें काम पळयल्लीं आनी प्लेस आतां परवान तुमची नवी रिलीज जावनची मुवी पळोवन लोकूय तुमकां खंडेत जावन हाच्या विशयान सांगतलो. सो हें तुमचो डावट आय थिंक तुमी आनी एक 1 month पाक करियेत बाय देन तुमकां रिप्लाय लोकांक थावन तुमच्या कलाकारांतून खंडेत मेळटली म्हणून म्हणली पत्नी म्हाका आसा. कित्याक म्हळ्यार जर तर तुमी एकच पुटी एका ह्या कलाक रिगोनान तुमी चिंतून थॉटफुली रिगल्यात तर तुमचें होमवर्क तुमी केलां म्हणत. आनी कितलें साथ जाता
सात दीस जाता तुम्ही केला पूण म्हाका थोडे फाटी म्हाका बघिल्लें आसा ही 10 वर्सां उणी जाली म्हणून आनीक 2 वर्सां गाणगे जाल्ली म्हणून बघिल्लें आसा येस बट आय थिंक इट्स अ बिग स्टेप न्ही तुमच्या काय म्हणटात रायटर जावन ते सिरियल डायरेक्टर जावन एक फिल्म डायरेक्टर जावनचे ते इट्स अ बिग स्टेप इन अ नायस जर्नी एक बारी सुबीत जर्नी तुमची बट तुमचे प्रमाणे एका डायरेक्टराक या एक फिल्म मेकराक जाय असली अर्हता कितें अर्हता म्हणटा आसतना आमी एकाडेमीक रितीन सांगची जाल्यार ताचेच म्हणल्यार तांत्रीक गजाल्यो शिकोवंक आसात आनी सिनेमा म्हळ्यार आमी वेगवेगळ्या भासांनी सिनेमा काडटा भास नासतना सिनेमा काडूंक जाता कितेंचो डायलॉग नासतना म्युजीकान ती सिनेमा काडूंक जाता पूण सिनेमाच म्हणली एक भास आसा सिनेमाचीच म्हणली एक भास आसा तें खंयच्याय लँग्वेजींत फिल्मां काडी येता आमी पूण सिनेमाचेच म्हणली एक भास आसा आनी त्या भाशे मुखांतर सिनेमान लोकां लागीं उलोवचें ओके सो ती भास अर्थकारण घेवची काय म्हणटात ती शाती डायरेक्टर जावच्याक आसाचे आनी ताचे उपरांत डायरेक्टरान एक बरो एक पयलें ऑब्जर्वर जायचे सोसायटीक तो म्हळ्यार खंयचेय सिनेमा काडटा जाल्यार इवन ते फिक्शन जाल्यारय ताका एक सामाजीक एक काय म्हणटात एक नातें आसता समाजा लागीं एक नातें आसता एक बांद आसता सो ते रिफ्लेक्शन सोसायटीचें ते आमी कार्टून करचें जाल्यार थंयसर दोग व्यक्ती कार्टून आसात म्हणून जाल्यार एक माजर आनी एक पेटो आसा जाल्यार तें एक रिफ्लेक्शन तांचें बोगणां तें सगळें सोसायटीचें एक रिफ्लेक्शन सो डायरेक्टराक पयल्यान एक समाज काय म्हणटा ऑब्जर्व करची एक काले ताचें तें आसाचें दुसऱ्यान म्हजे प्रकार ते दुसऱ्या हेर डायरेक्टरांचे तांची एक स्टायल दुसरी आसताली म्हजे प्रकार रिडींग विदावट रिडींग बरो एक स्क्रिप्ट करचें बारी त्रासाचें काम विदावट रिडींग कित्याक म्हळ्यार स्क्रिप्ट आदीं सिनेमा येतली ती मनोरंजन आतांय मनोरंजनाचो एक प्रकार तो पूण आतां पयलें म्हळ्यार सिनेमा कशें जातालें म्हळ्यार पोर्ट्रेट करतले एक गजाल पोर्ट्रेट करतले चित्रण एक ताका पिंतूर म्हणटात आमी चित्रां चलनचित्रां एक पोर्ट्रेट करतले पूण आतां तशें न्ही आतां जी फिल्मां ताचें स्टायल चेंज जाला अपडेट जावन आतां फिल्मां एका गजालेक एड्रेस करतात सो समाजांतल्या खंयच्याय एका गजालेक एड्रेस करतात सो एड्रेस करची फिल्मां जर तुमी करता जाल्यार ताका रिडींग मस्ट जायचें कितें म्हळ्यार ता गजाले फाटल्यान ताचें फाटलें पाडतल आसा पळय तें जायतें शिकोवंक आसा स्मरण काडून घेवंक आसा आनी ऑब्जर्वेशन ऑब्वियसली जायचेच ताचे उपरांत ह्यो तांत्रीक गजाल्यो कशें जायचेच टॅक्निकल नॉलेज फिल्माची जायची कितें म्हळ्यार नातर आतां सगळें हायर करूंक आमकां मेळटा आमकां भाड्या काडयेत सगळें जाता सगळें जण मेळटात आमकां करचें कामां जाल्यार मोतींत आसचें तें तशें त्या स्क्रिनाचेर येज जाल्यार ताची एक नॉलेज आसाची आमकां दुसरें आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार ह्या सिनेमा मेकिंगाक अल्टिमेट ती एक नटनाची कला नटन तातूंत दाखोवंक आसा नटन करूंक आसा आनी नटन करचे सेड नटन करचे मारिफाच तें कथापात्रांक जीव भरूंक आसा कलाकारांनी सो ताची एक नॉलेज आमकां आसाची नातल्यार एक बेबदो असो कॅरेक्टर हांव पोर्ट्रेट करता जाल्यार नंतर तें एड्रेस करता जाल्यार बेबदे वेगवेगळ्या रितीचे आसात वेगळो स्वरूप येयल्लो उपरांत वेगवेगळ्या रितीन तो ताचें बेबदेपण तें काय म्हणटात दाखयता तो पूण म्हज्या काणयेक हांवें एड्रेस करच्या गजालेक खंयच्या रितीचें तें चित्रण जायचें तें हांवें पयलें समजून घेवचें सो ती एक काय म्हणटात तें एक ताळेंत म्हणयत सो असल्यो पुरो गजाल्यो आसा आनी एक सगळें टीम एक मुवी मेकींग म्हळ्यार तातूंत एक व्हडलें टीम आसता फाटल्यान 40-50 जाणांची टीम आसता मिनिमम हांवें म्हणचें जाल्यार ह्या 50 जाणांक सांगाता व्हरचो आनी तांकां म्हळ्यार गोवली आसले बरी तांकां सांगाता हाडचो तांकां सांगिल्लें करेक्ट समजाशें तांकां विवरण दिवचो तें सगळें ताचे लागीं एक काय म्हणटात ती शाती ताचे लागीं आसाचें आनी सगळें जाल्ल्या उपरांत तें जें चिंतलां ताच्या मोती पड्ड्यार आसलें तशेंच भायर हाडूंक जाता म्हणली एक कॉन्फिडन्स ताचे तें आसाचें आनी तें हाडची एक चॅलेंज करची सकत ताचें तें आसाचें आय थिंक इमिडिएट एक आल्बम सॉंग डायरेक्टर जाता म्हणल्यार वा इमिडिएट काले म्हळ्यार फास्ट मुवींग वर्ल्डार इमिडिएटली डायरेक्शनाक हांव पावचे एक डायरेक्टर जावच्या मनशांक आय थिंक तुमी आत्तां उलयल्लें मस्त हेल्प जाता टू ॲक्च्युली पॉन्डर अपॉन म्हळ्यार बसून चिंतूंक कालें करियेत कशें करियेत म्हणून आनी खंडीत जावन आज कोण तुमचे संवाद पळयतात कोण डायरेक्टर्स आसात वा तांच्या मनांत एक फिल्म मेकिंगाचे इंट्रस्ट आसा आय थिंक तुमी सांगल्या ह्या एका लास्ट क्वेश्चनाच्या आन्सरान तांकां मस्त मेळ्ळा म्हणून हांव चिंता टेक अ लॉट कित्याक म्हळ्यार हर एक संगतीक आमी थोडे पटी कालें करता आमी उठता मागीर आमी वयर पळयतना आमी बुडता म्हूण आमकां कळटा पूण आय थिंक कला म्हणटाना ती खंयचीय जावन दी नाच जावन दी संगीत जावन दी फिल्म मेकिंग जावन
दी हर एक विशयांत एक चिंता पाठोवचे गरजेचे आसा ते म्हळ्यार आमी असल्या संगत्यांक एका डेफिनेशना भितर बांदून घालूंक जायना अशेंच एक डेफिनेशन आसा काय म्हणून सांगूंक जायना पूण ते वेगवेगळे तराचे डायरेक्टर्स असतात ते तांच्या चिंता प्रमाणे आसता पूण असल्यो गजाल्यो ताच्या मती भितर एका डायरेक्टराच्या भितर आसा जाल्यार ताचे प्रोजेक्ट ताचे बाळ ताचें सोपान तें आसा पळय तें चड बऱ्या रितीन सोंपतलें म्हणली म्हजी एक पात्यनी खास पात्यनी म्हणजे खासकी अभिप्राय. ॲज अ डायरेक्टर तुमी फिल्माक या फिल्म कलेक कशें देखतात? फिल्म तेंच हांवें सांगलें पळय फिल्म पयलें तें पोर्ट्रेट करची एक रिवाज आसली म्हळ्यार गजाल्याक पिंतरावचें स्क्रिनाचेर पिंतरावचें तें नटन करून जावन दी आनी ताका दुसरे तांत्रीक गजाली आसतात. आतां एक प्रकार आयला एड्रेस करचें सब्जेक्ट विशय समाजाची गजाल एड्रेस करचें ती एक गजाल आतां चड चालवण्यार आसा आनी लोकांक ती चड खायच जाता. त्या खातीर आतां दोन रितीची फिल्मां येतात एक आमची पुराणाची जावंक पुरो या आमच्या काय म्हणटात आमचे धार्मीक जाल्यार धार्मीक गजाल्यो आदल्यो काणयो आनी पळय येतात ते चित्रीत करचे पूण आतां हितून तूं चित्रीत करता आसतना आतांच्या काळाक आतांच्या थोड्या संदर्भांक थोड्या गणितांक ताल पडचे बरी करतात म्हळ्यार एड्रेस करतात थंय तें दवर मुखार दवरून आतांच्या गजालीक एड्रेस करचें दिसून येता. सो ही एक काळा मोतीन देखता आसतना म्हाका म्हज्या मुखार येवचो काय म्हणटात आशय म्हणटात आशय म्हणटात ताका उद्देश तेंच एड्रेस करचें आतां एड्रेस करचें इवन ते कॉमेडी जाल्यार आतां थोडे म्हणटात आतां एक कॉमेडींत कशें एड्रेस एक खतखती उणवणी गजाल कशें एड्रेस करची म्हणून पूण जाता कित्याक म्हळ्यार तें आमकां थोडें शीद सांगूंक नातलें हास्य मारिफात आमकां सांगूंक जाता आनी ते लोकांक कळटा तें. आतां कोंकणींत आतां सबार मुवीज आयल्यात आमी येदोळूच पळयल्या प्रकार आय थिंक ओवर द सीजन मस्त मुवीज येवन आसात कोंकणींत आनी लोकांचो इल्लो पटिंबो चड ते आसा हिंगी लोकांक कोंकणी फिल्मां वयर येयल्लो बरोवसो आतां चडला म्हळ्यार चूक जावची ना ती पळयतात ती उलयतात आनी आय थिंक तांची अभिप्राय कितें आसा एका मुवी विशयान ती सांगतात आनी दॅट इज व्हेरी ब्युटिफूल. कोंकणी लोकांक कोंकणी मोगींक आतां एक बरो अवकाश मेळ्ळा कोंकणी इंडस्ट्रीन म्हळ्यार चूक जावची ना. ताचें सांगात सर कोंकणी डायरेक्टरांक चड चॅलेंजींग म्हूण बघचें कितें आसा तुमकां हे कोंकणी फिल्माचे डायरेक्टर जावन तुमकां मस्त चॅलेंजींग म्हणलें बघलें कितें आसा? पळय आमकां म्हळ्यार आमच्या ह्या कोंकणी संवसारांत फिल्माची कृशी तितली वेगान म्हणलें बरें जावना. आमचें साहित्य जायतें आसा आनी बरें साहित्य आसा आनी तें मस्त वेगान वाडिल्लें आसा. आतां इल्लें ताका काल म्हणटात एक ब्रेक पडल्या कित्याक म्हळ्यार आतांचो काल डिजिटल काल सो बरोवणेक आतां इल्लें एक ब्रेक पडल्या. फिल्मां तशें न्ही फिल्मां आदीं तावनूच कितलें म्हळ्यार आमकां चड म्हळ्यार एक इतलीच म्हणून लॅकरी तोंडांत लॅकर थोडीं नांवां सांगून ती फिल्माची एक चरित्रां आखेर करीत म्हळ्यार मस्त वर्साच्या गॅपा उपरांत मस्त विरामा उपरांत फिल्मां आयिल्लीं आसात. आतां आरविल्या वर्सांनी अशें फटाफट वर्सांत एक दोन येता आसा आनी ह्या वर्साय आतां आयली स्पीड आसा ताची स्पीड आसा आनी गोंयांत जाल्यार हांवें स्टडी केल्ल्या प्रकार हांवें चिंतिल्लें पयलें गोवा म्हळ्यार गोंयांत कोंकणी स्टेट लँग्वेज सो तें स्टेट लँग्वेज म्हणटा आसतना एटलिस्ट एक वर्सांत एक 4 फिल्मां 5 फिल्मां पूण येतली म्हणून पूण तशें जावना. ती एक कृशी ती एक क्रांती जावंक ना ताका कारण आसा तेंच एक चॅलेंज कित्याक म्हळ्यार एक एक्सपिरियन्स आमच्यांनी वचून भायल्या फिल्म क्षेत्रांत भायल्या भासांच्या फिल्म क्षेत्रांत वचून काम केल्लें मस्त उणें आसले थोडे थंयच चिडकले आसात. आमचो अप्रूप तांचो आमचो कोण हॅरी फर्नांडीस तसले थोडे व्यक्ती पाटी कोंकणीक आयिल्ले आसात थंयसर जोडिल्लो अणभव आनी कोंकणींत वापरिल्लो आसा. ताच्या भायर आमकां विशेश काय म्हणटात एक अणभव भायर तावन अणभव जोड न्हू तो अणभव कोंकणींत वापरिल्लें भोव उणें. सो तें एक व्हडलें चॅलेंज म्हळ्यार आतां थोड्या डायरेक्टरांकच आसा पळय एक करेक्ट एक स्क्रीन प्ले बरोवचें कशें करेक्ट स्क्रिप्ट बरोवचें कशें म्हणून गुत्तना एक ड्रामा बरी अशें बरोवचें तेंच एक फिल्म म्हणून चिंचो एक वर्गी आसा. सो तेंच व्हडलें चॅलेंज म्हळ्यार आमकां ती माहीत आसा पळय गिन्यान आसा पळय फिल्म मेकिंगाचें तें आमचे लागीं मस्त उणें आसा. सो आमकां मागीर दुसऱ्या भासांक वचून थंय वचून असिस्टंट जावन आतां व्हडल्या डायरेक्टरांची हिस्ट्री आनी पुरा पळयल्यार तुमी आतां तामीळ जावन दी हिंदी जावन दी तेलुगू कन्नडा मलयाळम आनी पुरा थोडे डायरेक्टर आनी पुरा आसात ते सेट्टांत टी बॉय जावन तांचें पयलीं आराम जाल्लें आसा आनी ते
कितल्यागी वर्सां तेंतान वयर टी बॉय आसलो, मागीर लायटमॅन जालो, लायट असिस्टंट, लायटमॅन, मागीर कॅमेरा असिस्टंट, फोकस पुल्लार, कॅमेरामॅन, ताचे उपरांत स्क्रिप्टाचो असिस्टंट जावन तशें पुरो जावन कितल्यागी एक 15 वर्सांची जर्नी आसा पळय तांची. जाल्ले उपरांत ते एक डायरेक्टर म्हणून जाल्ले आसात. पूण कोंकणींत तसलें एक प्रोसेस ना म्हळ्यार फिल्मां नात, तांकां प्रॅक्टीस करची जाल्यार फिल्मां जायचे पळय. आतां हांवें वर्साक एक 2 फिल्मां काडल्यार म्हजे एक 2 जाण असिस्टंट एक 4 फावटी म्हणजे सांगत आसल्यार तांकां म्हजी स्टायल कळटा, तांकां ती पळोवन ते तांचीच एक स्टायल रुता करतात. ती गजाल कोंकणींत मस्त उणें आसा. तें एक चॅलेंजींग म्हळ्यार माहितीचें एक उणेपण आमचें थंय आसा तांत्रीक गजाल्यांत आनी एक्टिंगाचें तशेंच. आतां आमकां म्हळ्यार हांगा आतां फिल्मांत कशें जालां म्हळ्यार एक्टिंग म्हळ्यार एक तें एक्टिंग म्हणून एक्चुअली फिल्मांत एक्टिंग म्हणून ना. एक्चुअली फिल्म लँग्वेज आमी उलोवची तर तेंचेर एक्टिंग ना. आमी म्हणटात पळय स्क्रिनार जियेचे म्हणटात. हांवें कदालाय कोणागे रिव्यू दितना म्हणचे आसा स्क्रिनार जियेल्ले बरें दिसतलें, स्क्रिनार आमकां थंयसर तें कशें आसा तें आसलें बरीच रिफ्लेक्ट जातलें म्हणून. सो एक्टिंग म्हणलो कॉन्सेप्ट आसा पळय तो मतीन दवरून फिल्मां गेल्यार फिल्मां इंटरप्रिटी नाटकां बरीच जातात. वय ॲक्च्युली कोंकणींत पूर्ण प्रमाणाची फिल्मां आतां जायनात. सबार नाटकांक फिल्म म्हणलें लेबल दिल्लें दिसून येता. सो हाका कितें म्हणटा? खंडीत तें तुमकां कळटा आनी तुजे जावन तें क्वेश्चन आयिल्लेंच म्हाका कळटा. कित्याक म्हळ्यार तुका तशें फील जालां म्हणून. आनी जायते प्रेक्षकांनी म्हाका सांगिल्लें आसा आनी म्हाकाय भोगिल्लें आसा की आमची फिल्मां काल म्हणटात कॅमेरा दवरून नाटकां कॅमेरा मुखार सादर करचे बरी आनी ते कॅमेरा कॅप्चर करून स्क्रिनार डिस्प्ले करचे बरी. बघता म्हळ्यार ताका कोणाक सुखीदार करूंक जायना. अशेंच करन आज कॅमेरा मुखार ड्रामा केल्लो 4 फावटी ड्रामा करून जाताना तो एक एटलिस्ट एक 50% फिल्माच्या मट्टाक पण येवन पावत आनी थंय तो यशस्वी जायत. सो आमी तसल्या संगत्यांक एकाच दम्मान तांचे सारकें न्ही तें सूख म्हण सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमकां बॅकग्रावंड ना, व्हडलो विशेश बॅकग्रावंड ना. ओके तशें आसतना पळय तें नाटकीय वस्तू आसा फिल्मांनी जाता आनी एक म्हळ्यार आमी फिल्म करसी तें पुरा जाता आसतना आतां तामिळांत आतां दृश्यम 2 दृश्यम 1 दृश्यमचे असोसिएट डायरेक्टर पर म्हणजे भारी इश्ट ते. ओके आनी ते म्हाका आनी तेंचे ॲड शूटांक आनी आपयतात हांव वेता आनी तेंच्या अशें फ्रेंडशिपार अशें वेचचें आसता. पूण तांणी सगळो दीस आसात पळय खाली 2 डायलॉग शूट केल्ले आसात. सगळो दीस शूट केल्ले कित्याक म्हळ्यार तें परफेक्शन तांचें. पूण आमचें तशें न्ही. आमचें एका दिसाक इतली सिनां जायची. आमकां 20 दिसा भितर शुटींग जायचें आमचें. 10 दिसा भितर आमचें बजेट कवर जाता. ताच्या पयलें मुग्दीचें. सो कांय करचें मागीर स्क्रिप्ट बाय हाड करचें आतां स्क्रिप्ट वाचून सांगचें आनी ड्रामा घरा म्हणचें आनी कॉम्प्रोमायज करचें. सो थंयसर आमी सुकोन पडटा. पूण तें तशें करच्यांक काल म्हळ्यार तांची परिस्थिती तशी आसा. मुखल्या दिसांनी सुदराप येतलें. ताच्या की वयर आतां हांवें आतां म्हाका एक उल्लेख करचें पडटा. कांतार म्हणलें एक फिल्म आयिल्लें एस्तर नोरोनाचें जॅनेट नोरोना प्रोडक्शन्स. एक्चुअली तें फिल्म मुवी मेकरांनी कोंकणींत पळोवचें. शिकूंक जायतें आसा त्या मुवींत. तें एक सिनेमॅटीक पक्का सिनेमा म्हणल्यार लँग्वेज हांवें आरांभार म्हणलें आसा. सिनेमा म्हणल्यार ती एक भास ती एक लँग्वेज आनी त्या लँग्वेजी प्रमाणे कांतार चित्रीत केल्लें आसा. सो तें म्हाका एक मस्त काल म्हणटात आवडलें फिल्म आनी तें हांव अजुनी ताचें तें रेफर करता तें पिक्चर. म्हळ्यार पिक्चरांत दुसरें कांय अशें न्ही म्हण न्ही पूण हांवें रेफर करचें एक कांतार एक मोग आनी मायपास. त्या काळार तें लायट नासल्या काळार त्या टायमार तें लॉजिस्टिक्स इतलें कश्ट आसलें तांकां. त्या टायमार त्या रितीचे शॉर्ट्स आनी परत ताणें काडल्यात म्हणटा आसतना ती स्टोरी आनी स्क्रीन प्ले एकदम बरी एक सॉफ्ट स्क्रीन प्ले तांणी केल्या म्हणटा आसतना. सो तें पुरा आमकां काय म्हणटात एक आमकां शिकूंक आसच्यो गजाल्यो त्या पुरा शिकूंक आसच्यो गजाल्यो. तुमी नव्या डायरेक्टरांक काल टिप्स दिल्यात पळय आयच्या सगळ्या संभाशणांत तें तुमी केलां म्हूण तांकां दाखयलां वीच इज लायक व्हेरी नायस. कित्याक म्हळ्यार तुमी रिडींग म्हळें ऑब्जर्वेशन म्हळें. आय थिंक तुमी आतां ऑलरेडी मस्त दुसऱ्या कोंकणी फिल्माचे तुमी रेफरन्स दिल्यात म्हळ्यार तुमी ते पळयल्यात तुमी ऑब्जर्व केला तांचे एवरीथींग तुमी ऑब्जर्व केला म्हणून अर्थ. सो वीच इज व्हेरी नायस. खंडीत जावन तुमी उलयल्ल्यांत काल म्हणटात प्रॅक्टीस वॉट यू प्रीच म्हणटात पळय तुमी आज प्रॅक्टीस करना आज सांगते आसात वीच इज व्हेरी नायस. आतां तुमचे फिल्म परवा रिलीज जावनचार आसा. अनफॉर्च्युनेटली आतां सबार फिल्मां रिलीज जाताना मस्त कडेन वचून फिल्म पळोवंक येया बचाव करा आमचे फिल्म पळया म्हूण सांगची एक संदर्भ येवन पावल्या एस्पेशली कोंकणी इंडस्ट्रींत. ह्या विशीं तुमी कितें सांगूंक आशेतात? पळय ते तांची स्ट्रॅटेजी म्हळ्यार मुवी मेकर्स आसता तांचे प्रोडक्शन्स आसता तांची एक स्ट्रॅटेजी आसता आनी वय लोक हांवें ऑब्जर्व केलां आनी हांव सक्कळ कोंकणी फिल्मांक येता. सो
लोक येना सुरविल्ल्या दिसांनी आसना मागीर थोडे फावटी मागीर हायपणी पयलें क्रिएट करून मागीर थोड्या लोकांनी तोंडा उतराक लोक येवचो आसता पूण ते बेजार बगता कित्याक म्हळ्यार सुरवेर लोक येना जाल्यार म्हळ्यार फिल्म मेकरांक फस्ट विकांत पयल्या हप्त्यांत कितलो थिएटराक लोक येता तितलो मुनाफो मागीर ताचे उपरांत लोक हावसफूल जावन ते व्हडले फायद्याचें कांय न्ही सो एक तें सेकंड कितें म्हळ्यार ती जागृती फिल्म मेकर ती आयल्या जावंक पुरो म्हळ्यार त्या खातीर आतां फटाफट फिल्मां येता आसात म्हळ्यार आमकां फिल्म करची कोंकणींत कोंकणी एक स्लोली एक इंडस्ट्री जावन वाडचे म्हणल्यार ती एक जागृती आयल्या हांचे थंय आसची ती जागृती आसा पळय मुवी मेकरां थंय ती जागृती लोकां थंय कितल्या मट्टान पावल्या आनी हे मुवी मेकर्स ती जागृती लोकां मेरेन व्हरूंक कितलें काय म्हणटा यशस्वी जाल्यात म्हणलें ते एक हांगा विशेश रितीन चिंतुचें पडटा तूं ऑप्शन्स आसात लोकांक ताका आज सेंटिमेंट्सान मुवी चलचें आसा पळय ताका ती गरज ना लोकांक कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगचें आसा म्हजी मुवी म्हणटना हांवें कोंकणी म्हणल्यार सेंटिमेंट्सा खातीर येना खाता हांवें जें कितें म्हजें चिंताप आसा म्हजें क्रिएटिविटी आसा ताच्या वयर मात्र तुमी मुवी पळयचे शिवाय सेंटिमेंट्सा लागून मुवी पळोवची ते समान दिसना आनी लोक तेंच म्हणटा आज म्हळ्यार रेडने आसा पळय ते लोकांक पसंद ना लोकांक तें आनी मस्त ऑप्शन्स आसा घरा भितर OTTर इतलें स्टँडर्ड कंटेंट येता त्या वेळार त्या कंटेंटाचे 10% पूण आमी दिवचे न्ही पूण आमी 10% दिवंक शकना जाल्यार आमचे फेल्युअर आमी लिपोवन दवर न्हू दुसऱ्या लोकांक तुमी येया तुमी येनात तुमी येनात तरी म्हजें लॉस जालें म्हजें फिल्म चलवालें म्हजी उर्बा निवली तशें परत सांगूंक जायना उर्बा केदालाय निवना कित्याक म्हळ्यार उर्बे येवन तूं नवी नवी प्रयत्नां करता आसता नवे नवे अवकाश सोदते आसता सो म्हाका सांगूंक आसचें तितलेंच लोकांनी त्या निर्देशकाच्या त्या फिल्म पंगडाच्या क्रिएटिविटीक मेसवण येवचें आनी ते पयल्या शोक आयिल्ल्या दिसा कळटा आयलो लोकूच तें ताका एक म्हणटा एक सील मारून येता हें कशें आसा पिक्चर कितली क्रिएटिविटी आसा तो म्हणून आमी हायप क्रिएट करचें ती दुसरी गजाल हायप क्रिएट करचें ती स्ट्रॅटजी मार्केटींग स्ट्रॅटजी पूण जेन्युन काय म्हणटा ऑर्गेनीक व्ह्युअर्स आसा पळय क्रावड आसा पळय तो फस्ट दीस जड्ज करता पिक्चर कितलें बरें आसा कितलें पाड आसा म्हणून आनी सगळें थिएटरा भायर मायक धरतना येवन बरें आसा वाव बॉलिवूड स्टायल काय म्हणटात तें हॉलिवूड स्टायल बरोबर म्हणचें आसा पळय ते ताचें बरें म्हणटा लोकांचें उपाण आसतना न्ही लोकांचें बरेंपण म्हळ्यार हांवें सांगचें म्हाका सांगल्यार तुका कशें सांगीत पूण नाका तुका इतल्या पुणी हांव सोडून सोडटां आनी पुणी तूं सोमाक कर पूण एक आमकां निर्देशांक दिवची जागृती लोकांनी सो सगळें लोकांनी ते भायर येतना वाव सुपर म्हणचें आसा पळय हांव तें बिलकूल काय म्हणटात एक मुवी जाल्ल्या उपरांत पुरो जावन रिलीज जावचे पयल्यान तुमकां कळटा तुमचे मुवी तुमी आशिल्ल्या प्रकार खंय वचून पावल्या म्हणून तुमचे एक बार हांगा आसल्यार ते वचून पावल्या गी नांगी म्हूण तुमकांच आमकांच एनी कलाकाराक ते आसता म्हूण म्हाका बगता खंयचे कॉम्पिटिशनाक गेल्यार तुका थंय वयर वचून तूं उलोवन केल्यार पण तुका कळटा तुवें दिला हिंगी तुजें बेस्ट तुवें आशिल्लें मुखार तें पावलां हिंगी म्हणून सो खंडीत जावन हर एका डायरेक्टराक तें आसतलें आनी लोकांनी येवन कितलें हायप दिल्यार समवेर यू नो वय तुमकां कळटा तें आसा गी नांगी म्हूण आतां तुमी मस्त कोंकणी मुवीज पळयल्यात तुमच्या चिंतनांनी कोंकणी सिनेमा विशांत कोंकणी सिनेमा क्षेत्राचे विशांत सांगूंक आसा तर तुमी कितें सांगतात वॉट इज द डिफरन्स ऑर वॉट इज न्यू न्ही नवें जावं आसा चिंतपांत नवें जावं येते आसा नवे नवे कसले पंगड नवे नवे डायरेक्टर्स येते आसात प्रयत्न करते आसात अशें न्ही की ते संपूर्ण यशस्वी जालात म्हणून काही सांगूंक जायना बरें प्रयत्न करते आसात आनी सोलवणी स्विकार करतात आनी कोणी एक फावटी सोलवलो म्हाका लोक येवना म्हणजे फिल्माक म्हणून वगत बसलो ना हांवें आतां पळयल्ल्या प्रकार आमचे सडवतो डायरेक्टर एक पिक्चर जाल्या पर्यंत दुसरे पिक्चर काडिल्लेच आसात आनी थोडे दुसरे तिसरे पिक्चर काडूंक तयार जाल्ले आसात म्हळ्यार तांचे भितर एक ते फायर ते किटाळ आसा सो सोलवणी एक्सेप्ट करचीच पडटा व्हडल्या व्हडल्या डायरेक्टरांची फिल्मां फेमस जाल्ल्या डायरेक्टरांची फिल्मां मोदें पडुल्लीं आसात पूण तांणी ते उठिल्ले आसात उठले म्हळ्यार बेश्टे उठोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांवें थोड्यो आरंभार सांगिल्ल्यो गजाली आसा पळय ताची मुळावी ती काय म्हणटा बेजीक ते गिन्यान आसा पळय ते समजून घेवन काही मिस्टेक्स केल्यात ते समजून घेवन फाटी उबे रावची एक काय म्हणटा ती एक अभिरूच आसा जाल्ल्यांक आसा जाल्यार मुखारी फिल्म मुखारसून अशें वेतलें आनी आतां वर्साक आतां ह्या वर्सा 3 फिल्मां आयलीं म्हणजे सर्व 4थें फिल्म वय आयली सो येवच्या वर्साक पिक्चरां तयार आसात जाते आसात मेकिंगार आसात सो खुशेची गजाल इम्प्रुवमेंट अशेंच जावचें पडलें एकच दीस भुरगें उठोवन चलोवंक शिकना वय तें पडटा उडटा आनी
पूण तशेंच करनो कित्याक म्हळ्यार एक मेळट टायम म्हणून लिमीट मुखार. आसाचें ताका हय. आनी एक 5 वर्सां उपरांत एक स्टँडर्ड म्हणचे एक सेट जायचें मागीर आमी स्क्रिनाचेर ड्रामा करूंक गेल्यार बारी कश्ट मागीर. तुमी यंगस्टर्सांक पळयतात गी म्हळ्यार म्हजे एक सवाल कित्याक म्हळ्यार आतां पयलें जाल्यार कोर्सस म्हणटाना शिकोवंक म्हणटाना वा स्टडीज म्हणटाना आसलें सायन्स कॉमर्स BCom आनी पुरो तशें परालें. आतां फॅशन इंडस्ट्री आसा, मॉडलिंग आसा, फिल्म मेकींग आसा, सपरेट जावन पर्टिक्युलरली ते कोर्स काणून ते शिकचेय लोक आसात. सो तुमकां कोंकणी शेतांत यंगस्टर्सांचे इंट्रस्ट पळयला ही फिल्म मेकिंगांत डायरेक्शनांत. फिल्म मेकिंगाचे इंट्रस्ट आसा तें खंय म्हणसर वेता म्हळ्यार सडा तूं एक आल्बम सॉंग एक शॉर्ट फिल्म करचें म्हणसर आसता. ताचे उपरांत ताका फस्ट ताणें चिंतचें म्हळ्यार एक फिल्म करचें जाल्यार व्हडली बजेट जायचें आनी ताका व्हडलें काय म्हणटात एक पंगड जायचें म्हणून त्या खातीर मागीर तो चिंतचेर वयता. दुसऱ्यान कित्याक म्हळ्यार आमच्यांत फिल्मूच प्रायोरिटी जावन मुखार येचें काण घेवन प्रायोरिटी लायफांत फिल्मूच हांव करता, फिल्मान सावन जियेता, फिल्मान सावन नांव जोडटा म्हणून तें प्रायोरिटी काण घेवन मुखार येचें बारी उणें जाल्यार आमचें सडा तांकां दुसरें एक शिकप आसता आनी लास्ट ते फायनली त्याच लायनाक त्याच ट्रेडाक ते वेतात. आनी हांगासरच कितले की फिल्म करचे ताळें तशे भुरगे जिणेच्या विविध कारणाक लागून मागीर गल्फाक गेल्ले, एक फावटी गल्फाक आनी गेल्ले उपरांत मागीर थंयसर ते सेट जातात. सो मागीर अप्रूप केदा लागी एक 3 वर्सांक एक फावटी येवन केलेंगी इल्ले शॉर्ट फिल्मांनी करतात, आल्बम सॉंग करतात, नंतर दुसऱ्या कारणाक करयतात तशें जाता. सो त्याच रितीन इंट्रस्ट काणकोण वेसो व्हडलो एक जमो आसा म्हण सांगूंक जाय. पूण थोडे आसात, थोडे आजुनी म्हाका फक्त हांवें सांगचें आसा रे तुमी अशें केल्यार घरा जेवीचें न्ही, खोखो जेवीचें न्ही, तुमी म्हाज्या फाटल्यान आसल्यार ना सर आमी एक नंतर एक दीस आमी यशस्वी जाता. आतां इल्लें सॅक्रिफायस करचें पडटा म्हणून सांगचें आसात. पूण म्हजें एक सजेशन कित्याक म्हळ्यार काम आसाचें फिल्म मेकिंगांत हांवूय कामांत आसा, म्हाका हांव मस्तूर राटावल्याच्या कामार असो व्यक्ती, पूण ताचे मदें हांवें फिल्म केलां. पूण तो हें टायमींग आसा म्हाका फास्ट फूड बरी आज तावन फाल्यां जायचें म्हळ्यार कामाक रिजायन दिवचें पडटा. सो हें प्रोसेस आसा पळय इल्लें इल्लें आमच्या मोती भितर आठवून एक स्टोरी जायचे, स्टोरी जाल्ल्या उपरांत स्क्रीन प्ले जायचे, स्क्रीन प्ले जाल्या उपरांत कास्टिंग जायचें, ताका वर्सां लागता. थोडे फावटी 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्सां लागूंक पुरो, पूण कितलें टायम काडून घेता तितलें प्रोडक्ट बरें येता. रप्पा आज प्लॅन केलें फाल्यां काडचें म्हूण सांगल्यार तें जायना. म्हजेच स्क्रिप्ट म्हजोच फिल्माचो स्क्रिप्ट हांवें चिंतता हांव एक 25 फावटी वाचला आनी 25 फावटी पिनून उडयला. फिल्म मेकिंगा विशयान चिंतून आसता बारांक एक क्लियर आयडिया आसना, तांकां बजेट जावन दी, डॉक्युमेंटेशन जावन दी, तांच्या विशयान तांकां क्लॅरिटी आसना. असल्यांक तुमी कितें सांगूंक अशें? पळय ती क्लॅरिटी आपणावची अती गरज आनी आतां क्लॅरिटी आपणावंक चड त्रास नात. कित्याक म्हळ्यार आतां पयलीं पुरा एजंटांक दवरून आनी पुरा काम करचें आसलें. आतां पुरा एज्युकेशन आसा, ट्रान्सपोर्टेशन आसा, फोंडां आसात, इंटरनेट आसा, सगळी माहिती आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे मेळटा. आनी कोंकणींत आतां मस्तू मुवी केल्ले व्यक्ती आसात, सो तांचे लागीं विचारल्यार ती माहिती मेळटा. आनी फटोवन पडचें चड ह्या शेतांत म्हळ्यार आमकां आमी फ्रॉड जावचें चड. लास्ट टायम कोणी म्हाका एकलो मेळ्ळो टायटल रजिस्ट्रेशन नवो एकलो कसो तरणाटो फिल्म करूंक विचारला म्हाका टायटल रजिस्ट्रेशनाक आनी इतर तें पुरा परमिशन शूटिंग परमिशन बँगलोर हांव गेल्लो ते एका एजंटाक दिलें म्हाका 2 लाख म्हणसर जालें म्हणून म्हाका म्हणलो. पूण ताका तो फ्रॉड जाला, तो चीट केला ताका कोणी एक्चुअली ती तितलें जायना ताका. एक्चुअली 50,000 रुपयान सगळें काम करूंक जाता. सो तेंत माहीत हाका अती गरजेची. आनी ते मुवी केल्ले आसात, तांणी टायटल रजिस्ट्रेशन केल्लें आसा, जायते डायरेक्टर आसात, जायती प्रोडक्शन हावस आसात, तांचे लागीं विचारचें. तातूंत विचारल्यान कोणाचें कांय काय म्हणटात उणें जायना आनी तुका फायद्याक सांगतात. सो तसलो संगतेरी मस्त जागृतकाय सांबाळची पडटा. आनी आतां लायटींग जावन दी, कॅमेरा रेंटल जावन दी, मेकअप जावन दी, हाका आनी पुरा मस्त कॉम्पिटिशन आसा. आनी लोक उण्या म्हळ्यार की बेस्ट दिवंक रेडी आसात. पूण आमी काय करता म्हळ्यार आमकां ती नॉलेज नासल्यान आमी कोणाक एकल्या कॉन्ट्रॅक्ट दिवन सोडटा. एक प्रोडक्शन मॅनेजर आसता, एका दुसरो कोणी आसता ताका दिवन सोडटा. तो काय करता म्हळ्यार ताका गोत्त आसा हाका पयलेंच कांय नॉलेज ना म्हणून तो ताका सांगिल्ली रेट थंय दुसरीच रेट दिता, तो हाका दुसरीच रेट सांगता. तशें मस्त जाता. ह्या फिल्म इंडस्ट्रींत हे मध्यवर्ती म्हणून एक आसा, एक ग्रूप आसा मिडलमॅन म्हणून, तांणी लुटचें चड. सो तें आमी मस्त सत्र काण घेवचें. सो बेस्ट गालें म्हळ्यार एकच फावटी फिल्म करचे बदलाक दुसरें फिल्म करतना एक अवकाश दिसा हांव तुका एक हेल्प करता आनी ते पयशे दितात, कांय सॅलरी दितात पळय. सो थंय समजोवचें एक 2-3 फिल्मां करतना त्या एका लोकेशनांत एका फिल्माच्या प्रोजेक्टांत ताच्या पट्टण वावर कितें आसा
आनी कितें बरें जाता तें सगळें समजूची एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा ती ऑपॉर्च्युनिटी यूज केल्यार दुसरें कांय गायडलायन्स नाका कांय दुसरें आयडिया नाका ताका आय थिंक धाकटी मेटां काडून वय, मागीर वय, वय. मुखार वसी येता आतां आमी मस्त फिल्म इंडस्ट्री विशयान उलयल्या कोंकणी फिल्मा विशयान उलयल्या तुमच्या फिल्माक या तुमी आज डायरेक्टर जावन बसल्यात देखून बापाचे पुताचे नावी तुमची नवीच मुवी रिलीज जाते आसा आमच्या विक्षकांक खंडीत जावन आतां नांव आयकून कितें म्हणी एक आयकजे चड आयकजे म्हूण आसतलें देखून तांकां कितें हे दिवंक आसा वय फिल्मा विशयांत म्हज्या फिल्मा विशयांत हांवें येदो म्हणसर विशेष रितीन खंय सरी पब्लीक प्लॅटफॉर्मार सांगिल्लें ना पूण आज तांबड्या अंगुल्या खातीर हांव सांगते आसा फिल्म नोव्हेंबरांत रिलीज जातलें सो डेट आमी बेगीनच तुमकां कळयतलें हांव उरली तयारी आनी पुरा जाते आसा सगळीं जाल्या आमचें सगळें काम संपलां आनी आमी आमच्या सगळ्या टीम आनी दोन पटी पिक्चर पळोवन जालां सो मस्त खुशी आसा आमी आमच्या भितर खुशी आसा समाजीची एक खतखती गजल ह्या फिल्मांत हांवें काणी जावन विंचल्या आनी ही काणी म्हाका लगभग 4 वर्सां पयलीं म्हज्या मोतींत किरलाली जावन आसा आनी 2 वर्सां भर हांवें ह्या स्क्रिप्टा पट्टान काम केलां एकल्यानच हांव बसोवन हांवें काम केल्लें आसा आनी हांवें सांगलें पळय एक 25 फावटी पण हें स्क्रिप्ट पिंजून उडयला सो प्युरिफिकेशन जावन जाल्ल्या उपरांत आदल्या वर्सा मागीर मानेस्त मायकल डिसोजा विजन कोंकणी हे म्हाका मेळ्ळे आसात आनी दायज वर्ल्ड फिल्म्स ह्या बॅनरा खाल सगळें फिल्म तांणी प्रोड्यूस करता म्हणून म्हाका भासायल्लें आसा आनी त्याच प्रमाणे आमी आदल्या नोव्हेंबरांत आमचे फिल्माचें शुटींग आरंभ केल्लें ह्या नोव्हेंबराक जाताना फिल्म रेडी जाला म्हळ्यार तो टायम तितलो जायचे पडटा का मदें आमकां पावसांत आनी परत कामां करूंक जायना ताची आनी आमी सगळे हांवें सांगले बरी आमकां दिसपडतो ग्रास आसा एक काम आसा आमकां आमी सगळे दिसाचे दुसऱ्या कामांनी व्यस्त आसून राती ह्या फिल्माची कामां करते आसले हांव आनी स्वीडल आमचें बऱ्या रितीन ताणें ह्या फिल्मांत नटन केल्लें आसा आनी ताच्या नटनांत हांव कंप्लीट सॅटिस्फायड म्हाका म्हळ्यार सॅटिस्फॅक्शन मेन म्हाकाच हांवें रांदिल्लें म्हाकाच जेवंक जायना जाल्यार हांवें तें फोर्सफुली लोकांक दिवचें तें सारकें न्ही तें म्हजें एक तो पयलें जावन सादचें म्हजें एक तें चिंता सो म्हाका भारी पसंद जाला जोशल आसा सिंगर सिरियलांत आमचें ताणें काम केल्लें आसा आनी बरो एक पात्र ताणें ह्या फिल्मांत केल्लो आसा आनी मिसेस बीनचीं सगळीं आर्टिस्टां हातूंत आसात वल्टर नंदलिके आसा आनी लंडन तोणो रॉन आयिल्लो आसा आनी डायान दुबय आयिल्लो आसा सुनीता आसा दुबय तावन आयिल्लें मेल्विन कलागूल आसा मेल्लू वलेंशिया आसा बाबुटी आमचो हे सगळे आसात सो म्हाका मस्त हांवें एन्जॉय केलें शूटिंग एन्जॉय केलें फिल्म मेकींग एन्जॉय पयलें फिल्म म्हजें पूण यादगार फिल्म म्हूण येत वाव व्हेरी नायस येस तुमच्या फिल्म बापाचे पुताचे नाव ह्याच्या विशयान तुमी मस्त झळक आमकां दिली आमकां तुमी तुमचो अनुभव सांगलो तुमच्या कलाकारां विशयान सांगले तुमची टॅक्निकल टीम आनी पुरांच्या विशयान तुमी आमकां सांगलें बट आतां लोकांक आसतलें लोकांक केदाळे एका फिल्माक आपयतना एक्टर्स आपयतात तांचो एक्ट केल्लीं आपयतात चडावत युजली तशें जावचें पूण आज एक डायरेक्टर येवन बसला सो डायरेक्टराचें आपणे कशें आसा म्हूण पळोवंक जाय देखून आमच्या लोकांक तुमी ह्या तुमच्या मुवी विशयान सांगून तांकां ह्या मुवीक कशें आपयतात वय फिल्मा विशयान फिल्माची गजाल सांगली हांवें आपोवचें म्हळ्यार लोकांनी म्हाका म्हणजे सगळ्या प्रोजेक्टांक विशेश सहकार दिल्लो आसा तें सिरियल जावं दी ड्रामा जावं दी सगळ्या म्हज्या प्रोजेक्टांक लोक म्हज्या सांगाता रावल्लो आसा आनी सगळें म्हजें यशस्वीचें मेन कारण तेंच तांणी पळयल्ल्यान तांणी काल म्हणटात शाबासकी उसारल्यान हांव ह्या मट्टाक येवन पावलो आनी तांणीच म्हाका वागयल्लें सो पयले सुवातेर त्या मोगाक हांव तांकां थँक्स म्हणूंक अशें येता आनी फिल्म हें हांवें तुमकां दिवचें गिफ्ट म्हज्या लोकांक दिवचें गिफ्ट सो तुमकां तुमी तें कुशेन स्विकार करतल्यात म्हणून हांव पाती येता सो मोगाशें न्हू बापाचे पुताचे नावी नोव्हेंबरांत रिलीज जाता तुमी कुटना समेत येयचे आनी म्हाका एक बरें एक प्लॅटफॉर्म हांगासर तांबड्या गुल्यानी करून दिला सो तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता मंगळुरांत हें पिक्चर रिलीज जातलें आनी दुसऱ्या थिएटरांची आमची लिस्ट आमी येदोळ म्हणसर करूं ना पूण आमी सकाळ तुमकां ह्या विशयांत माहेत तिलसोणी दितले हांव हाच्या पयलीं दिल्लो मोग ताका हांव रिणी जावन आसतना परत तुमचे तावन कसो मोग हांव अशें आनी तो दितलो म्हण हांव खंडीत पाती येता वय बापाचे पुताचे नावी एक विशेष सुरवात ह्या सुरवातेक तुमी म्हजे सगळे आसाचे
वा ब्युटिफूल आय थिंक तुमच्या मुवीक एक डायरेक्टर तावनंत इन्विटेशन म्हणले बरी सर लोकांक आयला आणि कोंकणी मोगी सबार जाणां तुमचें कार्य तुमची कामां तांणी पळयलां अँड आय एम शुअर तुमच्या रायटिंगाक तुमच्या सिरियलाक कितलो पटिंबो तांणी दिला तुमच्या मुवीक तितलोच पटिंबो दितली आणि त्याच पातीन आमी तुमकां बरें मागता मे द बेस्ट हॅपन थ्रू आउट दीस फिल्म या थँक्यू